माझें नाव मनोहर कृष्ण वजे. हांव हांगाचो देवस्थानचो पुजा पुरोयत. सादारण 6:45 सुमार हांव दार उगडूंक डेली हांव तशेंच हें करता, फुलां बिलां काडटा. पळय जाल्यार दार उगडना जालें. तूं तुज्या घरान हांगा न्हू हांगा वयरच रावता हांव. हां थंयच्यान हें दार उगडना म्हणून पळय जाल्यार भायल्यान कडी. मागीर गोविंद सावळ म्हणून आसा तो डेली हांगा फेऱ्यो मारता. ताका सांगलें आरे बाबा मातशें पळय उगडना दार. तो म्हणूंक लागला काका कडी घातल्या कोणी हांगा चोरी जाल्या म्हणून लागली. म्हणटो मागीर हांगा येवन पळयलें हांव. हें भायली गेट बंद जातली पूण दार फोडलेलें. हां हें मेन डोर आसा तो फोडलेलो. आनी भितून गेल्या उपरांत मागीर कितें आडवळून येयलें तुमकां? भितर सगळी घाण आसली, ती वयर सगळो कचरो हेचो. हां आनी कितें फोडलां तुमी? भितर खंडपिटी फोडलेली पळयली आमी भायल्यान. हात बीत लावंक ना. हां. आनी मेन हेचें आसा देवस्थानचें देवाचें दार ते स्क्रू बी काडले. आनी मुर्त्यो बी कितें तोडल्या? मुर्ती हेची फोडल्या नंदीची. हांव वासुदेव प्रभाकर शिरसाट देवळाचो अध्यक्ष. ही आयज काल घटना घडल्या तेची आमी पुलिशेन नोंद केल्ली आसा. थंय वचून हें केलें आनी साहेब देसाय साहेब हांगा येवन बिगरले आहा. तेंच्यांनी मातशी इन्क्वायरी केल्ली आहा. फुडलो तपास तेंच्यांनी बेगीन करचो असो तेंच्या कडेन मागता हांव. आनी ते चोरांक बेगींतल्या बेगीन पकडून हें करचें. आनी हांव पुलीस साहेबा कडेन मागता की रातचें मातशें हांगा पेट्रोलिंगाक कोण धाडचे. ते खूब दीस जाले मातशें बंद आसा पळय ते मातशें चालू करचें. कित्याक ह्या दिसांनी मातशें चोरयांचो प्रमाण वाडल्या कारणान ते मातशें करचें चालू करचें. शिरसाट देवळान कितक्या चोरी आसा? ही पयली एकदां जाल्ली दिसता. हांव आतां कमिटीन आसलेल्या पयलीं हांव खजिनदार म्हणून आसलो तेन्ना एकदां जाल्ली. आनी आतां तेज्या पयलीं एक जाल्ली म्हणटा ही तिसरी म्हणून आयकता. ही फाटल्या फावटी तशेंच तेंच्यांनी एकूच फंडपेटीचेर चड काय करूंक मेळूंक ना. हे फावटी एकूच फंडपेटी 2 आहा आमच्यो त्यो. ते 2 सायडींतली एक काडून तेंच्यांनी सगळें हें केलें. मागीर ते सावंड सिस्टम आहा तेची दारां ही निवळ पयशांक लागून जाल्या. आनी ती नंदीची मुर्ती कित्याक मोडली ती कळोंक ना. कसले तेंचेर कितें बसल्याक तकलेर कोण जाणा हेंच्या. ती नंदीची मुर्तीच्या पांयाचो मातसो कुडको गेला, चड ना, इतलेंच. म्हजें नांव राज जगन्नाथ कोरगांवकर. हांव हांगा लिंगपट देवस्थान पर्रा हांगा हांव सचीव म्हणून जबाबदारी आसा. काल रातची एक आमकां देवळान आमची गोश्ट घडली की काल राती आमच्या देवळान चोरी जाली. चोरयेन फंडपेटी आसली, फंडपेटी फोडून तेंच्यांनी पयशे आयले. तशेंच आमच्या देवळाचें मेन दार आसा ते मेन दार फोडून ते भितून गेले. तशेंच आमचे देवळाच्या ऑपोजीट भटजीचें घर आसा ते भटजीच्या घरांत तेंच्यांनी खी घातली आनी ते गेले भितून. आयज सकाळीं 6:30 सुमार आमचो एकटो मनीस आसता तो पासयेक येता. तेणी ते पळयले. तेणी मागीर अध्यक्षाक इन्फॉर्म केलें आनी अध्यक्षान आमकां इन्फॉर्म केलें आनी आमी सगळे हांगा पावले. सो ते चोरयेन अशें जाणून येयलें की फंडपेटीन आमचे 30,000 सुमार पयशे आसले ते तेंच्यांनी व्हेले. आनी तशेंच आमचे फंडपेटी समोर एक लिंगाची मुर्ती आसा म्हणजे नंदीची मुर्ती आसा. ती नंदीची मुर्ती पांयान तेंच्यांनी कितें तरी मारून डॅमेज केल्लो आसा. सो आमचें अशें प्रकरण आयज घडलेलें आसा. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.